For the past 4 days, Mapsa's flower market has wilted, quite literally, without electricity. Vendors are suffering, their perishable goods are spoiling, and business has come to a standstill. The issue, despite the Mapsa Municipal Council regularly collecting taxes from these vendors, a lapse somewhere between the MMC and the electricity department has left the market in the dark. Why should small vendors pay the price for a failure that isn't theirs? लाईट ना कितले दीस जाले 4 दीस जाले लाईट ना किती त्रास जाता तुमका किती त्रास जाता तुमका लाईट ना काळो सांजे तुम्ही काळो ना काय दिसाना हो ते आता उजोडा 12-2-3 जागा म्हणजे छान झाली काय काळो गिऱ्हाईक येईना गिरायक मध्ये काळो खान दुकान बाहेरच सगळी गिरायका हेंच्याने आडायची आमचं कोणच गिरायक म्युन्सिपालिटी सांगला किती सांगला म्युन्सिपालिटी केला लाईट बंद केलं म्युन्सिपालिटीन लाईट बंद केला त्यांच्यानी किती सांगला आता लाईट बंद केन्ना येतली सांगला येतले सांगला बिना फारीक करीना म्हणून लाईट बंद केली दिला म्हणता वाढवून पैसे म्हणून म्हणता आम्ही बंद केलं तुम्ही पैसे दिया म्हणता आता आमच्या बाजारात लाईट ना 4 दीस जाले 4 दीस जाले लाईट ना आम्ही काळोखान बसता गोरमेन आम्ही उकाडटा एका वाटेन फॅन ना लायटीन हांगा काळोखान बसता सांज जाली 5 जाली जळारी आमकां खाता एकदम सारक्यो आनीक आमकां म्युन्सिपालिटी आतां हे केले येयले लायट कातरून बंद केली आनी गेले आमी कोणाक सांगलें म्हणजे ते म्युन्सिपालिटी कामाक हेका आसता पळय ते तांकां सांगलें आमी लायट काडटले 4 दीस 4 दिसांनी मागीर येतली म्हणून सांगलें आमकां आमी म्युन्सिपालिटी फावटी वचोंक ना कित्याक ते आमी म्युन्सिपालिटीन गेले म्हणटा आमकां ते कॅर करिना अशें कित्याक जाणा हे करतात आमकां इतले फावटी आमी वचून परतून येयले सांगून येयले तांकां की सुशेगाद थंय कधी बसता बाजारान येवन पळयनात कितें जालां पळय ते हांगा बाजारान जालां न्हू इतली सोंसपाची न्हू बाजारान जाल्यार ती भायर पळयली तर हांगा आमकां पयलीं सद्याक गिरायक ना कितें आसता तेन्ना काळोख लायट नासतना काळोखात हांबरेर गिरायक येता तेन्ना काळोख आसता हांगासर गिरायक काळोख न दिता नागच्या बाजाराक लायट आहा मार्केटानूच आमच्या लायट ना दुसरें म्हटल्यार आतां सगळो लोक भायलो येवन सगळीं हेवटेंची गाड्या मार्गावयली हितूंची उसपाची सगळीं येवन बाजारान भायर बसता सगळें मार्केट भायर जालां तें आमकां मातशें हेल्प करपाक जाय कित्याक जाणा तांकां काडपाक जाय भाजीकारांक काडल्या तशी काडपाक जाय हें मार्केट पयलें फुलांचें सगळें पयलें आतां सगळें मार्केटूच सगळें भायर जालां मार्केटान भितर कोण येना सगळो लोक गिरायक भायर गिरायक चल्लो आनी आमी हांगासर हें करता त्रास काडटा फक्त फुलांच्या मार्केटानूच लायट ना बाकीच्या सगळ्याक लायट आहा फुलांच्या मार्केटानूच लायट म्युन्सिपालिटीन बील फारीक करून ना आमी सोफो फारीक करता न्हू तो सोफो म्युन्सिपालिटीक वयता पावणेदार आहा न्हू सोप्याकार म्युन्सिपालिटीक फारीक करता म्युन्सिपालिटी लायटीक फारीक करता आनी तेंच्यांनी पयशे पयले न्हू सांगलें आमी बरे भशेन सांगलें खातीर येयले कट करून हांगा आनी काळोख जाता बाय आमकां म्हणून कित्याक आमी जाल्यार आमकां म्हणलें काळोख जाता म्हणून तरी बावडे पळोवन गेले ते कितले येयल्ले बील कितले येयल्ले दिसता बील खूब आसलें पॅकिंग पडलेले दिसता कितले उरलेले खूब आसलेले ते तेंच्यांनी फारीक करून आतां थोडे कितें उरलेले दिसता म्हणजे तांकां टायम दिल्लो आसतलो तेंच्यांनी आमकां भितरली कांय खबर ना कितें न्हू हांगाचो त्रास कसो कितें तुमकां त्रास को कितें आमकां त्रास म्हटल्यार पळय तूं आतां पळय तुका आतां न्हिदत ना त्रास ना जाता म्हणजे इतलें पळय हें आतां कोणाक दिसता हां हें कोणाक दिसता हांव इतलें आतां पळय आतां हांव काल उलयलें न्हू तशेंच हांव आतांय बी तेंच उलयतलें तेज्या फुडें बी उलयतलें म्हळ्यार थोड्यांक परेशान पळय हांगा पळय आतां आमचें कोण धरना इतले इबाड वेपार हांगा काळोख जाता गरमी जाता हें जेन्ना पळयता ही बरी पासून आहा जाल्यार काळी जाल्या म्हणटा 20 रुपयाची नोट दिल्या जाल्यार 50 रुपया दिल्या म्हणटा 50 रुपयाची नोट दिल्या जाल्यार 100 रुपया म्हणटा म्हणजे आमी करूची कितें हांगासर आमी आटी वयल्या पटाची कितले जाणा आमी आटी वयल्या पटाची आमचे कितें जायना न्हू कोलवाळे जेलीन चोर आसा ते वचून रावन जावन बऱ्यो पार्ट्यो करता गोरू आहा जेलीन रस्त्या वयली आसा पळय न्हू रस्त्या वयली आसा पळय न्हू ती बसून आहा थंयसर कितें ती बसून बाबा थंय पियेता न्हू आतां तशीच आमी हांगासर काळोखान आहा पळय न्हू आमकां कोणी चित्रोंक ना काय तुमी कितें जालां तुमचें हे फॅन सुद्दां घातले ते आमी पयशे मोडून आमचे घातल्या आं आमकां खबर ना तेंच्यांनी पयशे भरूंक जाय म्हणून पूण तरी म्हालो आमी पयशे भरल्या कोण सांगता तुका लायटीचे डिपार्टमेंट स्लीप दाखय म्हणाले ते आमकां आमी विचारता वचो जाल्यार पयशे पावोंक ना तर जाल्यार स्लीप आमी दाखोवंक कशें शकता आं
तुमकां कोण येवंक ना विचारपाक? आमकां कोणीच विचारूंक ना, आमची कोणीच रिस्क घेवंक ना. जेन्ना हांवें बोवाळ केला न्हू तेन्ना हें जालां, जाल्यार कोणीच विचारूंक ना बाबा तुमी काळो खानात किंवा उजवाडानात, म्हणजे कितें जालां कित्या खातीर कोणीच विचार करूंक ना. While the MAPSA market chairman claims the bill was cleared a day before the due date and that power will soon be restored, one question still looms large. Why has it taken 4 days to fix what should have been resolved immediately? And who answers for the losses suffered by those who depend on daily trade for survival? पळय ऑलरेडी बील जे म्हणटात ते ड्यू डेट आसली 4/7/2025 आनी आमी 3 तारखेक चलन जनरेशन 3 तारखेक ऑलरेडी पे केल्लेले आसा. हे बील जे आसा ते 4 तारखेक ड्यू डेट आसा आनी 3 तारखेक ऑलरेडी आमी पे केल्लेले आसा बील. सो हितून काय हे ना, तरी एकदां पावर कट डावन केला म्हणटात. थंय ती जाणटी बायलां बसता, आमी भुरगे तरणाटे पण आमच्या पेक्षा जाणट्यो आमचे म्हणून येतात, ती बसतात थंय फुलां घेवन विकतात सकाळच्यान सांज पर्यंत. तांकां मे बी त्रासूय जाला आसतलो कारण क्लायमेटूय बरें ना, तांकां त्रास जाला आसतलो. हांव तांच्या खातीर दिलगिरी व्यक्त करता. आनी बील जे आसा ते ऑलरेडी पेमेंट जाला आनी रिस्टोर लायट जातली, हितून काय दुबाव ना. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.